आम्ही फायनान्शियलीच्या पहिल्या महिन्यात ते एप्रिल महिन्यात आज हें आसा एप्रिल सोबत मे महिन्याच्या सुरवातीक आसा आणि साधारणपणे मे महिन्याच्या 7 तारीखपर्यंत ह्या मल्टीलेवल कार पार्किंग जे आसा ह्या कार पार्किंगचे उक्तावण करतले अशें म्हणून आमी सांगलेले. आणि हो जो प्रोजेक्ट आसा हो प्रोजेक्ट आमच्या SPV सेलान गेले सातत्यान 1-2.5 वर्सां काम करून साधारणशे 45 कोटीचो खर्च करून गोंयांतलो पयलो मल्टीलेवल कार पार्किंग हो ह्या स्टेटीक दिल्लो आसा. ह्या मल्टीलेवल कार पार्किंगाचे साधारणपणे 485 कार एट अ टायम पार्किंग जावंक शकता. आणि वयलो फ्लोर जर आमी युटिलायज केलो जाल्यार साधारणपणे 550 गाडयो अश्यो 550 गाडयो एट अ टायम ह्यो पार्किंग जावंक शकता. आनी गोंयांतलो हो पयलो प्रोजेक्ट आसा. त्या खातीर म्हाका चड सांगपाक उमेद भोगता की पर्यटन खात्यान STTCच्या माध्यमांतल्यान आमचे SPV जे सेल आसा ह्या SPV सेलान हो कंप्लीट प्रोजेक्ट केल्लो आसा. साधारणपणे आमी 9 तारखेर 10:30 वरांचेर हेजें उक्तावण करता आनी गोवा स्टेटीक हेजें लोकार्पण करता. असले प्रोजेक्ट कुळंगुटी बांदचे, अंजुना बांदचे आनी पयलीं कोलवा बांदचे अशें म्हणून ट्युरिजम खात्याचें एक मनोदय आसा. फुडल्या 7-8 म्हयने उरल्या भितर कमीच कमी 1-2 मल्टीलेवल कार पार्किंगचे इवन कोळंगुटी सुद्दां ज्या जाग्यांनी हांवें आतां नांवां घेतल्या त्या जाग्यांनी आमची स्वताची जागा आसा. ट्युरिजम डिपार्टमेंटाची जागा आसा. त्या ट्युरिजम डिपार्टमेंटाच्या जाग्यांनी जावच्यो असो म्हणून आमचो मनोदय आसा.